मोगाळ इश्टानो, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता. कुशलकायेच्या नादान भरून तुमकां सगळ्यांक ह्या कुशलकायेच्या मेळाव्यान माय मोगाचो येवकार. विवा गोंयकारा ह्या कार्यावळीन आमी तोखणाय करूंक सोदतात त्या त्या हुशार कलाकाराची जाणे आपल्या गुणा वरवीं आमकां सदांच कुशाल दवरल्यांत आनी आमचो भांगाराचो कोंकणी पाल्क वयर उखलून दवरला. जावं तो एक एक्टर, रायटर, डायरेक्टर, संगीतकार व तियात्र माचेर हेर वस्तू सांबाळपी, स्टुडियोंत वावुरपी, व्हिडिओग्राफर आनी आदी. गुण जावन आसा देवान दिलेले एक फुकट देणे आनीक हें देणे आमी उजार करूंक जाय. आयज मनीस जायतो फुडें पावला आनी आमची जबाबदारी जावन आसा तांच्या ह्या गुणाची तोखणाय करूंक. तुमच्या सेवेक हांव तुमचे होस्ट मीना गोयस. मोगाच्यान आयज आमच्या सांगाताक आसा एक बऱ्यांतले बरें म्युझिशियन जाणें जायत्या तियात्रांनी बँड्सांनी वाजोवन आपलें नांव जोडलेलें आसा. आनी कितलेंच न्हय, ताच्या सांगाताक आयज ताचो भावूय आयलोलो आसा जाणें जायते म्युजीक वाजोवन ताणेंय नांव जोडलां. आनी कितलेंच न्हय, जायते जाणांक ती म्युजीक शिकयतात. तर वेळ पिराय करिनासतना येवकार दिवया हे आमच्या कार्यावळी बाय जेन कोस्ता आनी ताचो भाव एडन कोस्ता. बाय जेन बाय एडन हे आमची कार्यावळी तुमकां दोगांयकूय माय मोगाचो येवकार. तुमकां आमी सगळींच वळखतात तरी आसतना तुमची दोगांयची म्हाका थोडीशी वळख करून दिलेली जाय. तेल्या सुवातेर हांव तुमकां सगळ्यांक एक देव बरो दीस आवडटा. हांव जेन कॅनडा कोस्ता आनी हांव गांवांत सांगे वळखीन. हांव वायलेन तशेंच सॅक्सोफोन वाजयता आनी हांवें बीकॉम केलां आनी आतां हांव सद्या लॉ करतां. बाय एडन तुजी थोडीशी वळख. हांव वेडन कोस्ता, रावता वालकिनी सांगे. म्हाका 17 वर्सां आनी हांव गिटार आनी बेस गिटार वाजयता. म्युजिकल जर्नी ही तुमची दोगांयची आसा ती सुरवात कशी जाली? जशे परी हांव जाणा गिटार, वायलन तुजें फर्स्ट इन्स्ट्रुमेंट आसलो प्ले करून, उपरांत तुवें स्विच करून दुसरो इन्स्ट्रुमेंट. सो ही तुजी जर्नी आसली ती कशी आसली सुरवात? हांव 8 वर्साचें आहलें तेन्ना हांवें म्हणजे वायलीन शिकपाक स्टार्ट केलें. आनी एक सांगपा म्हणल्यार एक धाकटीशी स्टोरी. आमच्या थिंगा मीस आसतना फादरान अनाउन्समेंट मारलो की डान्स क्लासीक आमी स्टार्ट करतले. आनी मामा सांगलें म्हाका डान्स क्लासीक घाल म्हूण. तेन्ना मामा म्हाका घेवन गेली आनी चोवपा गेलें एडमिशन फूल. डान्स क्लासीक म्हाका एडमिशन मेळना. सो आमगे तेन्ना फादर आहलो, फादर मार्क फुताडो आमगे सांगे चर्ची तो पॅरिश प्रिस्ट आहलो तेन्ना. तेणें मागीर सांगलें डान्स एडमिशन सगळें फूल जालें सो आतां तूं कितें कोत्ता? आमगे आतां पिला म्युजीक स्कूल एडमिशन स्टार्ट जावपा आहाय. सो तूं फादरान सांग म्हाका तूं थिंगा वच म्हूण, म्युजिका वच म्हूण. मागीर फादर विचारपा लागलो की तुका आतां खंयचे इन्स्ट्रुमेंट तुका कितें इंट्रस्ट आहा. आनी म्हाका तशें करून तेन्ना कांयच आयडिया आसना म्युजिकाची, कित्याक आमगे पयलीं कोण कांय आसना म्युजिका, कोण कांय आसना. सो फर्स्ट हांव आनी मागीर तो म्हगे भाव. तेन्ना हांवें सांगलें म्हाका वायलीन शिकपा जाय म्हूण. सो तितूंतल्यान तेन्सान म्हगे जर्नी म्युजिका स्टार्ट जालें. मागीर म्हूण तूं हांवें सॅक्सोफोन आनी मागीर सगळें स्टार्ट केलें. आनी बाय एडन तुजी? जेन्ना हांव 8 वर्साचो आसलोलो तेन्ना म्हाका गिटार शिकपाक लागली. ओके, सो दॅट मिन्स तुज्या मोतीन ऑलरेडी आसलें म्युजीक शिकपाक जाय म्हणून. ताचे मोतीक आसोंक ना, ताका डायरेक्टली पावयला ते वेळार. मागीर म्हणजे ग्रॅनीन फोर्स केलो गिटार शिकूंक. ना तेगे हांव सारकी स्टोरी सांगता. तेका
आलो तेगेले इंट्रस्ट आहलो कित्याक तेणें म्हाका चोयलो न्हू लायक एशें कोन्न तो हांव हें कोत्ता आसतना बट क्लासी जॉयन जावपा बीन तेश कोन्न ती खूश आसना एश तेका आतां मुगे ग्रॅनीन मुगे मायन फोट मारलो तेका की फादर आमगे प्रिंसिपल आहा तो तेका सोदपा येतो म्हण नाजाल्यार तूं वच म्हूण ते उपरांत मागीर तो फादरा भियोन एस गेल्लो तो आयज पावलो सो ऑल क्रेडीट गोज टू माय ग्रॅनी. कितले डिफिकल्ट जाता म्युजीक शिकोवप? वायलन शिकपा म्हाका चड वर्सां गेलीं हांवें हांव 8 वर्साचें जालें तेन्ना स्टार्ट केलें ऑलमोस्ट म्हाका दिसता एक 2 इयर्स अशें गेलीं सारकें वायलन वाजोवपाक कित्याक तेन्ना म्हगे मामा दादा कांय म्युजिका आसना सो हांव फर्स्ट ऑफ ऑल वायलन म्हणल्यार वेरी डिफिकल्ट इंस्ट्रुमेंट सगळ्या कडेन डिफिकल्ट इंस्ट्रुमेंट वायलन मातशे त्रास जाले मागीर मामागे दादागे म्हगे ग्रॅनीगे खूब सपोर्ट आहलो म्हाका तें करून करून मागीर हें करून मुखार ट्राय करून सगळें करून जालें मागीर पण मॅक्सिमम म्हाका 2 वर्सां गेलीं सारकें हें करपाक वायलन. सो आतां सारकें परफेक्ट जालेले आसा ते. परफेक्ट ना आनीकूय उरला भरपूर शिकपा मुखार मुखार बट ओके जाता. आयकलां दोगेय तुमी म्युजीक शिकयतात म्हणून? दोगांनी आमी दोगांनी पिला म्युजीक स्कूल कुच्चोरेम आनी सांगे ती शिकयता सो दोनूय कडेन. दोनूय कडेन शिकयता. तूं अजुनूय स्टडी करता? हय. डिफिकल्ट जायना शिकोवपाकूय वचोंक जाय तुजे स्टडीजूय आसात? जाता मातशें डिफिकल्ट जाता फाल्यां एग्जाम म्हणल्यार आयज शिकता तेश कोन्न करता सोद्दां सो तेका लागोन म्हळ्यार तेगे कितें मुगेलें सेम मुगे आनी तेगे दोगांयगे आमगे पॅटर्न सेम फाल्यां एग्जाम म्हणल्यार आयज आनी रातभर करप सो कितें इवेंट्स आसताय नाजाल्यार कितें वाजोवपा आसता शिकोवपा आसता दिसान तें कोत्ताय आनी मागीर फूल नायट शिकपाचें कित्याक एक एकदां अशें जाता भायर सरली म्हणटकच घरा पावंक लेट जाता सगळो टायम भायरूच उरता. एडन तूं म्युजीक शिकयता भुरग्यांक तूं कितें एन्जॉय जाता थंयसर? जेन्ना हांव मुगे स्टुडंट्साक कितें शिकयता आनी तांकां कितें कळ्ळें ना ती म्हाका जर थंयसर तूं मातशें गुंतून शिकयता नाजाल्यार वाजोवन दाखयता तें आयकपाक बरें दिसता कित्याक कळटा तांकां कसो इंट्रस्ट आसा शिकपाक. ल्हान भुरग्यांक शिकयता मातशें व्हडल्या भुरग्यांक शिकयता? चडशें ल्हान ल्हान चड सो इंट्रस्ट जायतो आसा तुका शिकोवंक? एन्जॉय जाता तर तूं? बायजीन आमी पयलां आसतलें आमी फकत चेड्यांक पयल्यात म्युजीक शिकयतात ते चोडवां भोव थोडीं आसात आनी आमकां चेडवांक मातशें जायते डिफिकल्टीजूय फेस करून पडटात सो हे जर्नी जी आसा म्युजिकाच्या फिल्डान तुका कितले डिफिकल्टीज फेस जाल्यात एज अ गर्ल? बरें सांगपा म्हणल्यार चडशे चेडवांक ट्रॅवलिंगाक डिफिकल्टी लागता कित्याक तांकां एकलें ट्रॅवल करपा पडटा आनी पयस पयस शोज बीन आहाय जाल्यार मागीर प्रॉब्लम जाता बट मुगे हितून आय एम वेरी लकी कित्याक मुगे मामा दादा म्हाका चड सपोर्ट खूब सपोर्ट करता आनी हांव खंयी वसों कॉयरा वसों नाजाल्यार तियात्रा शोआ खंयी वसों ती सगळे म्हजे बाराबर आसताय तेका लागोन चड अशे त्रास पडले कित्याक ती आहाय म्हूण म्हजे बाराबर तेका लागोन एक सपोर्ट सिस्टम आहा. ओके तियात्रान आमी पयलां आसतलें सगळे चेडे आसतात म्युजीक प्ले करून चेडवां तर आमकां तियात्राच्या फिल्डान तितलीं दिसना तूं तियात्राच्या फिल्डान कशें पावलें? हांव तियात्राच्या फिल्डान आय थिंक सो इन 2019 2018 हांव 10th आहलो तेन्ना आनी आमगे पॅरिश प्रिस्ट आहलो फादर तादेव डॅसिल्वा आनी तो अशें करून तियात्र काडटालो लँड सिजना तेगे तियात्र हाडलें आनी तो चडशे म्हणल्यार आसताले तेगेले म्हणल्यार मिक्सचर अशें करतालो थोडेशे प्रोफेशनला गान आनी थोडेशे डांसान नाजाल्यार अशें करून म्हणल्यार चड हें न्हू प्रोफेशनल म्हणल्यार एक दोन शो केला तेशें करून अशें जातालो सो तेन्ना तेणें म्हाका सांगलें की तो तियात्र वाजोवपाक येता काय म्हूण हांवें सांगलें ओके आनी तेन्ना मुगे बोर्ड्सूय हाडले SSC बोर्ड हांवें सांगलें हांव येता तेन्ना सो तो मुगे फर्स्ट इयर तादे फादर आहलो तेजे उपरांत हांवें मागीर हांव 11th पडलें तेन्ना हांवें फर्स्ट हेड केला कार्निवाल हेड आनी म्हाका फर्स्ट हेडा दिसना ना पुरो दिसन फेर्नांडीस सो तेणें म्हाका चोयलें हांव एक वाजयता आनी हांव कॉलेजी वाजयतालें पोप जॉन थिंगा हांवें मुगे 11th 12th केलां आनी थिंग तेणें म्हाका चोयलें हांव वाजयता तें
आय थिंक सो मेबी फॉर एसेंब्ली बीन केन्ना वाजयता आसतना तेन्ना म्हाका चोयलें आनी तेणें म्हाका सांगलें तूं हेडा येता काय हांवें सांगलें ओके हांव हेडा येता सो म्हणजे हेड फर्स्ट थिंगा थिंगसनान आपयलो म्हाका आनी फर्स्ट प्रोफेशनल तियात्र म्हणल्यार कॉमेडियन डॉमी 2019 थिंगसान स्टार्ट जालें. बेटन तुका खंयचो इन्स्ट्रुमेंट प्ले करून चड आवडटा? म्हाका गिटार कित्याक तें म्हणजे फर्स्ट इंस्ट्रुमेंट. ओके, ताका लागून तो चड आवडीचो. बायचे चेडूं म्हणटकच जायतो लोक अंडर एस्टिमेट करता चेडूं ताचे लागीं जावचें ना ताका कित्याक धाडला चेडवाक कित्याक हांगासर धाडटात थंयसर धाडटात अशें कितें सिच्युएशन तुज्या जिवितान घडलां? जाता कित्याक एक आजून देखून म्हाका दिसता मेंटेलिटी लोकांची की एक चेडूं आहा आनी चेडो आहा जाल्यार चेड्याक फर्स्ट प्रेफरन्स चेड्या मेळटा त्या चेडूं तेश कोन्न आनी एक जाल्या मुकोडे तेश कोन्न हांव एक कोणागे तियात्रा एक बँड आहलें तियात्रा आनी सो ते डिसकंटिन्यू केलें तेमी बँड आनी आमकां घेवन न्यू हें करता म्हळ्यार करपा चिंतलो तेमी सो तो पयलीं जे कोण आहलो चोय ते खूंय हेंक विचारपा लागलो म्हळ्यार जो कोण मेन आहा तो चेडवाक येता आयकलां की तूं चेडवाक येता वाजतलें मरे तें म्हूण पूण तें आयकोन मातशें म्हाका दूख येताली कित्याक आजून देखून हें ना की एशें कोन्न दिसता लोकांक चेडवाको जावपा ना चेड्यां कडेन जाता बट तेशें कोन्न कांय ना कांयच ना एक चेड्याको जाता चेडवाको जायना म्हूण सगलें जाता करपाक. तूं आतां फेमस बँड म्हणजे टॉपमोस्ट बँड ब्लॅक एंड व्हायट ह्या बँडान प्ले करता तें जायते फावटी दिश्टी पडटा सो थंयसर कशें पावलें तूं? ब्लॅक एंड व्हायट ओके ओके ब्लॅक एंड व्हायटा हेच्या पयलीं आमगे एक ग्रूप आहा पार्ट ऑफ ब्लॅक एंड व्हायट द नॉयल रश प्रोजेक्ट तो मातशें व्हडलो ग्रूप आनी ब्लॅक एंड व्हायट म्हणटा तेंगे नॉर्मल सगळ्यांचो 5-6 मेंबर्स आनी द नॉयल रश प्रोजेक्ट आहा तो चड चड मेंबर्स आहाय मे बी 25 to सो ताचे 2 प्रोजेक्ट 2 होय. ग्रुप्स आसात. सो पयलीं हांव थिंग गेलें द नॉयल रश प्रोजेक्ट आनी मागीर थ्रू दॅट हांव ब्लॅक एंड व्हायटा पावलें. जायते टूर्स मारले तुवें तांच्या सांगाता सो एक्सपिरियन्स कसो आसा तुजो? एक्सपिरियन्स सारको चड बरो म्हाका दिसता हांवें केन्ना सपना देखून चिंतूना की सॅक्साफोन वाजोवन वो वायलीन वाजोवन हांव इतलें मुखार पावतलें जावं तेंच बारा केन्ना शो वाजोवपाक मेळटो अशें म्हणून कित्याक तेंगे विडियो चोयतालें पयलीं आनी आमगे एक वीश अशी आहली मना की म्हाकाय बीन घोडये केन्ना तरी घोडये इन फ्युचर घोडये चान्स पडलो जाल्यार म्हाकाय बीन वाजोवपा अशें उमेद आहली बट हांवें चिंतून ना अशें केन्ना हांव कित्याक त्या लेवलाचेर हांव केन्ना वाजोवपा वयतलें पूण पावलें. हा तांच्या ग्रुपान सगळे व्हडले व्हडले मेंबर्स आसात व्हडले व्हडले म्युझिशियन्स अशी केन्ना प्ले करतना एक भिरांत आसना फर्स्ट टायम जेन्ना तूं तांच्या ग्रुपान गेलें एक भिरांत कशी आसोंक ना? आहली नर्वसनेस आहली भिरांत आहली सगळें आहलें बट हांव जेन्ना थिंग पावलें आमगे पयलीं प्रॅक्टीस जाताली आनी हांव ते प्रॅक्टिसे टायमान हांव पावलें आनी जे परी तेमी म्हाका वेलकम केलें जे परी तेणें आमकां सगळें ट्रीट केलें हांव सारकें कम्फर्टेबल तेंचे परी वाजोवपाक म्हाका ती भिरांतूय गेली नर्वसनेसूय गेली कित्याक ते सारके डावन टू अर्थ आनी वेरी सपोर्टीव आनी एशें कोन्न दिसना आहलो थिंगा तेंचे बरें पावलें म्हणटकीर एशें कोन्न दिसना आहलें ते व्हडले वेरी प्रोफेशनल म्युजिशियन एशें म्हूण दिसना आहलें आमचे बरें एशें कोन्न बरें सपोर्टीव आनी बरें प्लेफूल आनी तेशें कोन्न मुगे सगळें भिरांतूय गेली आनी सगळें जालें आनी एक कॉन्फिडंट म्हाका एशें कोन्न वाजोवपाक मेळ्ळें थिंगा. तुका ऑन स्टेज प्ले करूंक चड आवडटा या ऑफ स्टेज आनी कित्याक लागून? चडशें म्हाका ऑन स्टेज वाजोवपाक बरें दिसता. अशें कित्याक? ऑन स्टेज वाजोवपाक कित्याक ऑडियन्सा आम दिश्टी पडटाय आनी ऑडियन्सा आनी आमकां ऑडियन्स दिश्टी पडटात ऑफ स्टेज चडशे तियात्रा बीन आमी ऑडियन्साक फाटी हाडकोन करून बसतात आनी ऑडियन्सागे रिएक्शनूय मेळना आनी कांय दिश्टी पडना कितें जाता आनी कितें तें आनी ऑन स्टेज आहा तेन्ना डायरेक्ट ऑडियन्स मेळटा डायरेक्ट दिश्टी पडटा आनी मातशें तेंकां चोयन म्हाकाय बरी उमेद येता करपाक तेका लागून ऑन स्टेज. बोंदेरां जी आमची जातात 2024 ह्या वर्साक एक सॉंग कितें काडलेलें युट्यूबाचेर तें सॉंग आसा बोंदेरां म्हणून तातूंतय तुवें भाग घेतलेलो आसा
ताचे एक्सपिरियन्स कितें आसलें? बोनेरा 2024 म्हणजे फेमस बाय ब्लॅक एंड व्हाईट. सो एक्सपिरियन्स आसलें बरें, बट तो सॉंग रिलीज जावन म्हणटा एक्सपिरियन्स चड बरें, कित्याक हांवें एक्सपेक्ट करुना. एटलिस्ट म्हजे सायडीन तरी हांवें एक्सपेक्ट करुना की म्हाकाय बीन अशें करून इतलो मोग मेळटलो, इतले कमेंट्सूय मेळटले, कित्याक तेंगे ऑलरेडी आहा, बट म्हाकाय बीन अशें करून हांवें एक्सपेक्ट करुना. बट बोनेरा जावचे न्हू पयलीं भरपूर आमकां हेंय जालें, आडकोड्यो येयशिल्ल्यो आनी भरपूर पावसूय येयलो, ऑरेंज अलर्टूय आहलें. सो तेंगे 50-50 आहलें, फुडें जातलो जाता, बट जालो आनी बरें जालें. जेन्ना खंयसर वचूंक आसतात, रेडी जावन आनी कारांत वचोन भायर सरोन टायम चड कोण काडटा? ते. तें न्हेसोंक चड टायम लागता? ना ना म्हणटकीर तो लेट करता. ना म्हाका न्हेसोंक चड टायम लागना, बट ना म्हाका न्हेसोंक चड टायम लागना, बट तो म्हज्या परस बेगीन न्हेसता. म्हाका दिसता असलो आन्सर कोणें दिवंक ना. फ्रँकली सांगता म्हाका चड वगत येता, तेका चड वगत आसना. आनी कारा पयलीं बसता आमच्या दोगांयन कोण न्हू दाडा बसता. दाडा बसत हो न्हू माता यो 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 मागीर तो वयता धांवून, आनी मागीर म्हाका 10-15 मिनटान हांव भायर सरता मागीर. सो म्हाका चड वगत येता. ओके. एडन टिचींग वाजोवपाक हें सगळें सोडून तेज्या भायर तूं आनी कितें करता? हांव रिकॉर्डिंग बीन करता, मिक्सिंग अशें करून. होय गुण आसा तुज्या भितर. ओके. सो सॉंग्स एंड ऑल तशी कितें आयली जाल्यार करता तूं. आनी इवन तो म्हगेली पण हांव जेन्ना वाजोवपाक वयता, स्पेशली वेडींग एंट्रन्स वाजोवपाक वयता, तेन्ना म्हाका सॅक्सोफोना एक बॅकींग ट्रॅक जाय पडटा. सो तोच करून दिता सगळें बॅकींग ट्रॅक. तोय रिकॉर्ड करता, सगळें करता, तोच करता सगळें. सो ताचोय आदार आसा तुका. भरपूर. केन्नाय अर्जंटली कितें जाय आसता, हय. खंयसरूय भायर वचोंक नाका सोदून, गांवांतूच आसा सगळें. आनी जेन्ना हांव इवन तियात्रा आहा आनी दुसरे दिसा म्हाका मॉर्निंग वचपाक जाय, कितें म्हाका बॅकींग ट्रॅक जाय जाल्यार हांव तेका एक फोन मार सांगता, हेडन म्हाका अमकें अमकें करून दी. तो हांव घरा पावता म्हळ्यार सगळें रेडी करून दवरता वाजोवपाक. मागीर हांव तुवें आतां जायते शोज केल्यात, जावं तियात्र दुसरे कडेन परफॉर्म केला. जायती बरे आनी वायट एक्सपिरियन्सूय केला आसतलें तुवें. सो असलो एक कितें मुवमेंट एक दीस कितें तरी उगडास आसा तुका, जावं तो बरो जावं ओ वायट. बरें म्हणल्यार अशें करून शो जालो म्हणटरी भरपूर लोक येताय, केन्ना अशें करून सांगता बाय तूं बरें वाजयलें, तें म्हाका बरें दिसता. आनी बॅड एक्सपिरियन्स म्हणल्यार एक फावटी रोजरी शिकता आसतना हांवें रोजरी बीकॉम केलां, आनी तेन्ना हांव फर्स्ट इयर आहलें आनी कोविडा टायमार तो. आनी आमगे ऑनलायन लेक्चर्सूय चलताले, सो हांव कॉलेजी केन्ना पावना. आनी टिचर्स डे आहलो आनी म्हाका मुगे ऑनलायन चलता म्हणल्यार वॉट्सॅप ग्रुपूय आसताले आनी मागीर ऑनलायन विडियो कॉलूय आसताले शिकोवपाक. मुगे हांवें मुगे डीपी घायल्लो हांव सॅक्सोफोन घेयन. तेका लागोन टिचरी कळ्ळें की हांव एक म्युजिशियन म्हणून. सो तेन्ना म्हाका मॅसेज घायली की तूं म्युजिशियन. आनी हांव म्हणलें टिचर तूं टिचर्स डे सेलिब्रेशन आमी करता सेलिब्रेट करता, तूं वाजोवपा येतलें म्हणल्यार हय हांव येता वाजोवपाक. बरें हॅप्पी जायन हांव गेलें थिंगा वाजोवपाक, आनी सावंड चॅकूय केलो. आनी धाकटेशें हॉल तें आमगेलें सेमिनार हॉल म्हणटालें. सावंड चॅक केलो, सगळें केलें आनी आख्खो स्टाफ बसोन आहा. आनी हांव जेन्ना वाजोवपाक गेलें मुगे आवाज येयना, कितें मुगे ब्लोच जायना सॅक्सोफोन. आनी अशें करून केन्ना पयलीं जावना मुगेलें, मुगे ब्लो जायना. आतां कितें जालें म्हूण हांव नोको बॅकींग ट्रॅक स्टार्ट जालो आनी मुगे ब्लो जायना. आतां नर्वस, हांव सगळें हितून आशिल्लें, कितें जालें तें कळना, आयको येयना आनी ब्लो जायना, तो ब्लो येयना. मागीर हांवें सांगलें सॉरी म्हणून सांगलें, मातशें कळटा जालें आनी हांव गेलें. लॉस जालें म्हाका सारकी. आनी प्लस मुगे हें टेंशन आनी सगळें नर्वसनेस कितें जालें काय म्हाका कांय कळ्ळें ना, कित्याक पयलीं केन्ना जावंकूच ना. जालें सगळें काबार जालें. मागीर सॅक्सोफोनाक चोयलें जाल्यार आमगे एक सॅक्सोफोना एक नॅक म्हणून एक पार्ट आसता आनी धाकटीशी रबर, धाकटी म्हळ्यार सारकी टायनी रबर ती ना.
ती ना म्हूण मुगे तो ग्लो येयना आनी म्हाका सगळी लॉस जाली आनी हांव टेंशना ती रबर सोदपाक गेले रबरूय मेळना जालो प्रोग्राम जालो काबार सगळी टिचर्स गेली टिचर विचारता म्हणल्यार कितें जालें कित्याक वाजयना आमी म्हणलें मॅम म्हणजे मातसो सक्सेसफुला मातसो प्रॉब्लम जालो आतां आमी सगळीं सोदताय थिंगा सगळीं म्हणल्यार हांव आहलें मागीर आनी कोण वाजोवपा आहलो ते सगळीं सोदता वचपाक गेल्यार खंयूय ना लास्टाक तो स्टेजीर आहलो पडलेलो आतां म्हाका तो सावंड चॅक करता आसतना पडलो या हांव वाजोवपाक वयता आसतना पडलो तो हांव नकळो मागीर म्हणटा हांवें घेयलो आनी मागीर ती एक म्हणजे सारको बॅड एक्सपिरियन्स आसलो बट ते उपरांत सावन हांव सगळ्यां डबल चॅक करता म्हणजे सगळें आहा सारकें तो एक एक्सपिरियन्स बट एक बॅड एक्सपिरियन्स जाल्यारूय आमी तातूंतल्यान जायते शिकतात लायक कितें तरी लेसन मेळटा तातूंत बायजेन नॉयल रश हाच्या प्रोजेक्टान तूं वावुरता एक व्हडलो प्रोजेक्ट केलोलो आसा तुवें मुंबय हाचे विशीं थोडीशी म्हायती दिवशी ओके सो आमी गेल्या वर्सा नॉयल रश प्रोजेक्ट आमी मुंबय वाजोवपाक गेल्ली आनी आमी वाव अवॉर्ड्स 2024 थंय वाजोवपाक गेल्ली आनी थंय आमी भरपूर सेलिब्रिटीज मेळ्ळे आमकां सो तो एक हांवें एक्सपेक्ट करूंक ना की हांव बीन मुगे लायफान केन्ना हो मुमेंट येतो म्हूण कित्याक भरपूर आहले आनी थिंग तो एक सिंगर आहलो लेजंडरी सिंगर कैलाश खेर तो हिंदी सॉंग बीन म्हणटा बॉलिवूड तेरी दिवानी बीन ते सॉंग आहा ते तेगेले सिंगर तो सिंगर आनी जस्ट आमगे परफॉर्मन्सा पयलीं तेगे आहलो तो तेका लायव्ह चोयलो आनी हांवें केन्ना चिंतूना कित्याक तेका सद्दां टिवीचेर चोवपाचें सारे गमापा कितें आहा तेन्ना तो येतालो म्हणपा आनी ते हांवें केन्ना एक्सपेक्ट करूं की हांव तेका लायव्ह चोयलो म्हणून थिंगा आनी अशें करून भरपूर जाण आहले सेलिब्रिटीज सो बरें दिसलें म्हाका आनी एक हें भितरल्यान एक सॅटिस्फॅक्शन अशी मेळ्ळी की हांव सॅक्सोफोन शिकलो म्हूण म्युजीक शिकलो म्हूण खंय तरी आयज ह्या पावड्यार तूं आसा खंय तरी ल्हान जावं व्हड खंय तरी आहा इतले हातान तुवें म्युजीक प्ले केला इतले प्रोजेक्ट्स जायते केला सो कितें तरी एक शो आसतलो तुजो जो तुज्यान केन्नाच विसरोंक जायना तसलो कितें तरी आसतलें आनी त्या शोआ उद्देशी तूं तुका प्रावड फील करता हांवें सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशन बँड हाडलें आनी हांवें म्हाका तितून एक चान्स मेळ्ळो व्हडलें भाग म्हाका थिंग वाजोवपाक ओके आनी 100 जाण हाडलेलीं ब्रास बँड आनी तो फादर सायमन आनी तें कंडक्ट केलो तो एक म्हाका सेंट फ्रांसीस झेवियर मुखार येता आनी हांव फाटल्यान वाजयता तें म्हज्यान केन्ना विसरोवपा जावपाना आनी अशें दिसता की हांवें जितले शो वाजयले आनी मे बी इन फ्युचर हांव जितले शो वाजयतलें बट हे जितले शो म्हाका सारको हे अशें कितें व्हडले भाग म्हाका वाजोवपाक सेंट फ्रांसीस झेवियर तो सारको केन्ना विसरोवपा जावपाना हय म्हाकाय दिसता हो तुजो व्हडलो आसतलो म्हणून सारको आनी प्रावड फील जाता आमकां जेन्ना असले शोज मेळटात बा बेटन तुज्या भयणीक तूं कितलो सपोर्ट करता फक्त फूल सपोर्ट आसा होय तुगे सपोर्ट आहा म्हाका तितले ल्हान एजीचेर बायजेन तुवें तुजें ओन बँड फॉर्म केला जायतो प्रावड फील आहा आसा आसतलो न्हय हय कशें फॉर्म करूंक पावलें तूं कशें मोतींत आयलें तुज्या बँड ग्रूप फॉर्म करूंक एक चेडूं म्हणटकूच आमी त्या चेडवाक जायतीं डिस्करेज करतात बट इतले ल्हान एजीचेर तुवें बँड फॉर्म केलें कशें ड्युरींग कोवीड सोडून तेका कांय आसना हांवें म्हणलें मामा डाडा की हांवूय बीन मुगे एक आहा बँड एक फॉर्म करपा आनी आमगे फॅमिली फंक्शन्स म्हळ्यार आमगे कोविडा टायमार देखून सगळ्यांक घेवन कांय करपाक मेळना जालें थोडोसो मेबी 50% कितें लोकांक घेवन करताले सो आमगे फॅमिली फंक्शन आहलें आनी तें विचारतालें म्हणल्यार तूं वाजयतलें कितें म्हणल्यार ओके सो म्हाका मेळटालें सगळीं फॅमिली फंक्शन तेन्ना चिंतलें की एक बँड कित्याक करपा ना एक मामा सांगलें म्हाका अशें करून करपा जाय म्हणजे तेगे सपोर्ट आहलो म्हाका कित्याक तो लीड गिटार वाजयतालो मुगे बँडान आनी आमगे थिंगाचे सांगेर आनी सावंडे थोडे भुरग्यांक एकठांय करून आमगेल्या ग्रुपांतले मुगे क्लासमेट्स आहले थोडे प्लस आमगे कोयर मेट्स आहले आनी कॉलेजींतले सगळे
आमी एक एकठांय न्हिली आनी जालें फॉर्म जालें कोविडा टायमार फॉर्म केलें. बँडाचें नांव तरी सांगात आमकां. द डिसायर्स. द डिझायर्स. तें एक डिझायर एश आहलो ती आमगेली जाली ताका लागून द डिझायर्स. तुमच्या दोगांयचे मदें प्रॅक्टीस चड कोण करता? तो करता. खरें सांगपा म्हणल्यार तो एवरी डे तरी प्रॅक्टीस करता. हांव तरी एक एक दीस 2 मनीस हांव चुकयता मदें स्कीप करता बट तो सारको खरो प्रॅक्टीस तो करता. प्रॅक्टीस करतना डिस्टर्ब कोण चड करता? ओके. सपोज तुजें खंयचो म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट उलोवंक शकतालो जाल्यार तो म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट तुका कितें सांगपाचो? आतां मे बी मुगे सॅक्सोफोन घडी म्हाका अशें करून उलोवपा लागलो जाल्यार घडी आतां अशें करून म्हणटा म्हजी मातशें आपल्या सोड आनी मातशें वायलिनाचेरूय मातशें फोकस कर. घोडे म्हाका झाड जावपा जाय आहलें एक्चुली कितें सांगता आसलें कितें सांगता आहलो तो मुगे सॅक्सोफोन. सपोज तुमकां 2 मेंबर बँड फॉर्म करूंक जाय जाल्यार नांव कितें दवरतलीं आसलीं? डिझायर नांव दवरलेलें आसा तुमी ऑलरेडी. नाव आमगे मे बी आमगे सरनेम मे बी कितें तेशें कोन्न बॉस कोण आसतलो? ना हांव मे बी दोगांयनी मॅनेज करतलें मे बी तशें. सो कोण बॉस असो आसचो ना. ना दोगांयनी करतलीं. घरा लागीं कितें जालें जाल्यार कोण पयलो जगता? एडन? ना झगडी अशें करून आमगे चडश्यो जायनाय. आर्ग्युमेंट्स जातात आसतले. आर्ग्युमेंट्स एक वस्तू लागून दोन एक न्हू दोन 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 सारक्यो चड हॉट टॉपिक्स आमगेले. एक म्हळ्यार मुवीज मुगे सगळो चॉयस आहा तो ओल्ड सगळो. हांव ओल्ड मुवीज चड हें करता चोयता. तेगे तो मागीर म्हणजे हें करता तूं पयलीं पिक्चर आनी हें तें तेगे मातशें लेटस्ट सगळें तितून. आनी एक सेकेंडली म्हळ्यार फोटो काडपाक म्हाका फोटो काडपा लायक तेका लायक ना. थिंगा सारक्यो मागीर आमगे आर्ग्युमेंट सगळे मागीर मामा हाडप दाडा हाडप मागीर हें करप तें करप तेका लायक ना. आनी हांव खंय वचत थिंग फोटो काडपा मुगे सारकें पयलीं तेका लागून आमगे मातशें तितून फूल जाता. सो मेजून 2 आसात. आनी चड कांय ना आनी कांय ना चड. जशें परी हांव जाणा तुजी मामा दाडा तुमकां दोगांयकूय भरपूर म्हटल्यार भरपूर सपोर्ट करतात. पयसरूय शो जावं कितलोय पयस जावं तीं तुमच्या सांगाताक आसतात. तुमकां हाडटात व्हरतात. स्पेशली बाय जेन तुज्या सांगाताक हांव वावुरलां सो हांवें म्हज्या खूब दोळ्यांनी पळयलां तुजे पेरंट्स कितले सपोर्टीव आसा ते तुज्या सांगाताक. सो इवन तुजो दाडा काम करता तरूय आसतना तुजो टायम आसा वचपाचो जाल्यार तो तुका व्हरता. रातचो रात बसून रावन तुजो शो जावसर तो रावता. उपरांत घरा पावतात आनी तुमी म्हणटकच बरी पयसुली बाल्कनी म्हणटकच ट्रॅवलिंग डिस्टन्सूय जायतें आसता. सो इतले सॅक्रिफायस करता तुमची पेरंट्स तुमचे पासत. सो कितें म्हणूंक सोदता हाचेर? म्हाका दिसता हांवें कोणाकूय खंयचे पेरंट्स हांवें इतली हें करता हांवें सोदना की मुगे दाडा मामा म्हाका सपोर्ट आनी तेकाय सपोर्ट करता हेजे लागून. ल्हान आसतना सावन आतां देखून भरपूर म्हळ्यार भरपूर सपोर्ट मुगे मामा. हांव हूंय वोसों मुगे मामा बायक वयता. मामा बायकाचेर दोगांयनी वयताय आनी दाडा काम जालें म्हणटरी दाडालो 5:30 दाडा जाता. सो थिंगसान आमी मागीर शोआ वयताय. दाडा मागीर आतां रातभर रावता शो जावं पासून आनी आमी रातिको लेट पावताय. आनी सकाळची हांव कॉलेजी लेट पावलें जाल्यार कॉलेजीन वचपा आनी ना बंद कॉलेज बंद न्हिदोन वचपाचें. बट दाडा सकाळचें उठोन कामां वचपा पडटा. दाडा आनी मामा इतलें न्हू मुगे घराको माय आहा ती सगल्या परस म्हळ्यार हांव मुगे सारको सपोर्ट सिस्टम मुगे माय म्हणून जाता. इवन तेगेली आमगे दोगांयली
हांव घराको पाव पासून जागी आसता तो फोन करता खंय पावलें कितें जालें तोय जागो आसता मागीर मायूय जागो आसता सो मामाय डॅडा न्हू बट सगळीं आमी मुगे भाव एडन आनी मुगे माय देखून भरपूर म्हळ्यार भरपूर सपोर्ट आनी व्हेरी थँकफूल देवा अर्घ दिता मुगे मामा डॅडा मुगे माय मुगे भावाक जेन्ना तूं परफॉर्म करूंक वेता स्टेजीर ताच्या आदीं तूं रेडी कशें जाता कितें तरी करता आसतलें तूं एक आपल्याचें 100% दिवंक जाय वचोन स्टेजीर हय पयलीं सुवातेर म्हळ्यार हांव जेन्ना खंय वचोन वाजोवपा कोयर जावं नाल्यार बँड जावं नाल्यार तियात्र जावं तियात्रां चड करपा पडना म्हाका कित्याक आमी तियात्र स्टार्ट करचे पयलीं आमी 3 दीस वाजयताय सो तियात्रां चड करता बट तियात्रां तितलें चड करना बट फॉर बँड एंड ऑल पयलीं हांव शोआ वचचे पयलीं मातशें मुगे वीथ माय इंस्ट्रुमेंट हांव वॉर्म अप करता म्हळ्यार एक 5 मिनटां एक 10 मिनट अशें हांव वाजयता कित्याक मातशें वॉर्म अप जावपा हें एक इम्पॉर्टंट मुगेलें आनी कोयरा म्हणचे हांव चड वायलन वाजयता सो ताका रोजीन लावपा पडटा सगळें तें हांव करता आनी मातशें वॉर्म अप एक 10-5 मिनटां आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली हांव म्हाका खंयी वाजोवपा वयता जाल्यार कितें जावं हांव सॅटिस्फाय जावपा जाय हांव न्हेसयता म्हळ्यार हांव न्हेसयता म्हणजे मातशें इश्ट तेश जाल्यार हांव मागीर डिस्ट्रॅक्ट जाता सो ते मातशे 2 वर्स मातशे इम्पॉर्टंट म्हगेले एक मुगे वॉर्म अप आनी द वे आय एम ड्रेस्ड तेश कोन्न बायजेन कितें प्लॅन्स वा आसा तुजे फ्युचर प्लॅन्स आपणाक अमकें कितें करूंक जाय अशें सगळ्यांच्या मतींत आसता कितें न्ही कितें करूंक सो तुजें कितें आसा आतां सद्या ह्या वर्सा इम्पॉर्टंट वर्स म्हळ्यार हांव ग्रेड 8 करता फॉर वायलन एंड सॅक्सोफोन ही हायेस्ट ग्रेड इन ट्रिनिटी कॉलेज ऑफ लंडन तें म्हाका करपा जाय आनी प्लस मुगे स्टुडंट्सूय आहाय ग्रेड 6 करताय तें तांकांय शिकोवपा जाय आनी म्हाकाय आन्सर करपा जाय आनी मे बी इन फ्युचर चिंतून दवरला आमी दोगांयनी मे बी एक आमी आमगे ओन एकेडमी स्टार्ट करपा म्युजीक एकेडमी हो तो बरो व्हडलो प्लॅन वय सद्या चिंतून दवरला आहा चोवया मागीर कितें जाता तें जातलें तुमचे दोगांयचे सिक्रेट्स कितें आसात जो तूं एकामेकाक लिपोवन दवरलेले आसात सिक्रेट्स एज ना बट एके एक हांव सांगता एके एक सिक्रेट तो गिटार शिकपा स्टार्ट केलो तेणे 8 वर्सां आसतना आनी म्हाका एक 2 वर्सान 3 वर्सान तेणें क्लॅरिनेट शिकपा स्टार्ट केलें क्लॅरिनेट म्हळ्यार एक ब्लोईंग इंस्ट्रुमेंट आनी तें अशें करून लांब आसता पायप आसा तशें करून तो आनी तेगे 1 वर्स जालें शिकोन आनी तेगे एन्युअल डे आहलो ल्हान आहलो तेन्ना म्हाका दिसता 11 वर्सां बीन आहलोच म्हाका एन्युअल डे वाजयलो आनी तो 2 इंस्ट्रुमेंट शिकतालो गिटारूय शिकतालो सायड बाय सायड क्लॅरिनेट शिकतालो आनी क्लॅरिनेटा तो एकलो आहलो कित्याक व्हेरी रेर तें इंस्ट्रुमेंट तेगे क्लासमेट्स आहलो ते गिटाराचे तेगे एन्युअल डे बीन जालो वाजोवपाक आनी ते सांगपा लागले तेका की एडन तूं आनी हें कितें वाजयता ते घोणसाबल बीन वाजयताय ते अशें ते पेपर एश आसता ते तेन्सान सोडलें आयज मेरेन देखून वाजयलो ना सोडलें तेन्सान मामा डाडा तुमच्या दोगांयचे मध्ये चड मोग कोणाचो करता तें सांगपा नाका म्हजो शुअर ना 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 इक्वली दोगांयचो इक्वल खंयचे अशें फेवरेट सॉंग कितें आसा तुजें फेवरेट सॉंग्स म्हळ्यार सगळीं ओल्ड कोंकणी सॉंग्स बाय क्रिस पॅरी फुटी फुटी मोग मागीर लिजबोआ म्हगे सारकें चड फेवरेट कित्याक म्युजिका लागून तें म्युजीक म्हाका बरें दिसता आनी सगळीं ओल्ड आहाय ती क्रिस पॅरी गेली सगळीं आदली ओल्ड हिट्स ती म्हगे सगळीं फेवरेट इंस्ट्रुमेंट्स जायते आसा ओके सो फ्युचराक केन्ना तुका दिसलें एक इंस्ट्रुमेंट शिकोंक जाय कसो कितें तरी आपणाक शिकोंक जाय जाल्यार खंयचो शिकोंक ट्राय करतलें म्हणजे सद्दां एक हें आहलें म्हाका ट्रम्पेट शिकपाक बट हें ऑलरेडी स्टार्ट केलां एक 4 म्हयने तरी जाले हांव ट्रम्पेट वाजयता शिकपाक आनी मुखारूय बीन बरें मे बी नेक्स्ट इयर बाय फेब्रुवारी मार्च म्हळ्यार जातलें ट्रम्पेट शिकपाक तर तें एक जालें आनी मुगे माय म्हाका एक सदां सांगता की तूं पियानो कित्याक ट्राय करना मे बी इन फ्युचर इंट्रस्ट ना म्हाका खरें सांगपा म्हळ्यार
म्हाका किबोर्डार इंट्रस्ट ना खंयचे सगळे इंस्ट्रुमेंट हांव करता बट म्हाका किबोर्ड इंट्रस्ट ना मे बी इन फ्युचर म्हाका मायंड सांगून ते लागून मे बी पियानो तो एक आहा असो हें करपाक. आनी सांगूंक जायना आमी आतां जे कितें शिकतात केन्ना बरें पडत तें आमकां. सो सदांच बरें कितें सांगता तें शिकोवन दवरल्यार. तुमी दोगांयनी जायती फुडें पावलेली आसात म्युजिकाच्या फिल्डार. जायते लोकांनी तुमचें म्युजीक आयकलां आनी बरी उसल्या पावंड्यार आसात तुमी. तर म्हाका जाय आमच्या ऑडियन्सांक तुमी एक पीस वाजोवन दाखयलेलो. बायजेन वाजोवप एकदम बरें आसलें. सो आतां म्हाका जाय तुमी एक ल्हानशी मेसेज कोणे एकल्यान आमच्या ऑडियन्सांक दिलेली. जाल्यार खातीर बाय मिना तुका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तूं म्हाका आनी म्हज्या भावाक एक चान्स ऑपॉर्च्युनिटी दिली लोकां मेरेन आमगे कितें आहा तें पावोवपाक. थँक्यू सो मच. ओके एक मेसेज एज इन हांव सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता की तुमी तुमच्या भुरग्यांक मुखार घालय म्युजीक शिकपाक. आनी चड लोक अशें करून लोकांनी मती जाता की म्युजीक एक सेकेंडरी आसा बट ना म्युजिकांतल्यान भरपूर करपाक मेळटा आनी म्युजिकाक भरपूर स्कोप आसा. आनी म्हाका पर्सनली म्हाका दिसता की एक एज्युकेशन फिल्डान देखून ना तें हितून आहा म्युजिकान आहा. सो हांव रिक्वेस्ट एक करता की सगळ्यांक तुमगे पेरंट्सांक की तुमगे भुरग्यांक जाता तितलें तुमी फूड काडची खंयचो इंस्ट्रुमेंट शिकपाक कितें शिकपाक. आनी एक सेकेंडरी म्हणल्यार हांव एक हें करपाक सांगता तुमकां सगळ्यांक की एक गर्ल चायल्ड एक फिमेल कोण आहा तेंकां केन्ना डिस्करेज करपा न्हू. कित्याक मेल आनी एक फिमेला मदें डिफरन्स करपाक अशें करून म्हळ्यार हांव इतलें सांगपाक सोदतां की चेड्याको जाता आनी चेडवाको जायना म्हूण कांय ना. सगळें जाता. चेड्याय मी तितली मुखार पावलें आहाय जितली चेडे आहाय तितली. सो एक म्हगे ल्हानशी रिक्वेस्ट की डिफरन्शिएट करपा न्हू एक चेडवा आनी चेड्या मदें इतलेंच तुमकां सांगता. बरी मेसेज. बायजेन बाबेडन तुमी दोगांय हांगासर आयली तुमचे विशीं आमकांय जायते जाणा जावंक मेवलें. ह्या फुडें तुमचे जे कितें प्लॅन्स आसात जे कितें तुमी दोगांयनी चिंतलां करूं फुडें ते तुमचे प्लॅन सक्सेसफूल जावचे म्हणून हांव देवा लागीं मागतेली. मुखार कितें करूंक सोदतात ते सुवातेर तुमी त्या उसल्या पावंड्यार पावची. हांगासर आयली बरें दिसलें. सर हांगासर आयलेल्या खातीर आनी ही आमची कार्यावळ अदिकूय सोबाय हाडली ह्या कार्यावळीन ते पासून तुमकां दोगांयकूय चडांत चड देव बरें करूं. आनी तुमकां सगल्यांक ही कार्यावळ पळयतल्यांक देव बरें करूं.